हां हां हां, कित करी तर तूं? कोत्ता आनी कितें, हेच्या आतां उठलां, च्या पिता. तूं च्या पिलो? च्या ओडो पिलो हांव. जेवपा टायम जालो मुगो, तूं जेयलो? तुका उगडास आहा आमी मुनलायट हॉटेलां गेलो ती एक दीस जेवपाकू? उगडास आहा म्हणल्यार तें आनी इसरोपा आतां तुजे बारा फर्स्ट टायम भायर गेलो मुगो हांव आनी तुका लायक आहा म्हणून हांवें चिकन बिरयानी खायली. तुका उगडास आहा न्हू? एक्चुली हांव चिकन बिरयानी खायना, पूण तुका लायक आहा म्हूण खायलो हांवें. म्हाका तुगे हॅपिनस मॅटर करता. ओ कितू मोगाळ रे तूं, मोगाळ. हांव सदां देवाको मागतालें तुजे भाशेन चेड मेळ्ळ्या पुरो म्हणून. लवींग, कॅरींग ह्यो सगल्यो क्वॉलिटी तुका आहाय. एक्चुली मुगो हांव कांय स्पेशल करना, लायक म्हाका तुका जें लायक आहा चोय न्हू तें म्हाका करपा बरें दिसता. तें सोड, मागीर सांगू, राती तुका अकस्मात इतू लेट आयस्क्रीम खावपाक येसो उमेद गो. हांव जाणा, कितलो लेट जाल्या पासून तूं म्हाका खंयसून तरी आयस्क्रीम घेवन येतो म्हूण. उसने बात की कुछ ऐसे ढंग से, सपने दे गई वो हजारों रंग के, रह जाऊं जैसे मैं हार के, और चूमे वो मुझे प्यार से। पहला नशा, पहला खुमार, नया प्यार है, नया इंतजार। ओके, तूं मागीर फोन करता. हां, ओके ओके. अरे सायबा, सुदोर रे, मातशें सुदोर. हेशी संवसारांत चेडूं उणी आहाय आनी तूं एकलो चार चार चेडूं जर घेवन भोंवो तूं, उरलेले सिंगल आहाय तेंगे कितें रे? च्या, कित करपा रे? कित करपाचें हाल्यां? चार चार जाणां रेट मारपा मरे हाल्यां. आतां खूंय वचपाचें, केशें करून कित करपा तें कांय कळना मरे. तूं खूंय वचपा तो वच, पूण वयचे पयलीं पयलीं वोट मारपा वच. च्या, ते वोटा खबर म्हाका सांगता. तूं पयलीं सांगता, वोट मारून कितें फायदो आहा रे? वोट मारून आयज पासून आमकां कितें मेळ्ळां? पयलीं आमी वोट मारताय ते चोदताय, कितें फायदो? आमकां कितें फायदो जाता? कांय फायदो जायना. आनी वयल्यान तूं वोट मारता एकल्या, जिखताय कोण दुसरे. लास्ट टायम कितें जालें, आमी चेंज जाय म्हणून वोट मारलो आनी कोणा जिखले आनी कोण. कितें फायदो? आमकां कितें फायदो जाला? वयल्यान तांकां फायदो. ते इलेक्शनाक बसताय चोरूंक, तेंगे पोट भरताय, तेंगे बोल्स भरताय, तांकां फायदो जाता. आमकां कितें फायदो जालो रे? वयल्यान आमगे वोट वेस्ट मरे. कितें फायदो? हे पाटी हांवें चिंतलां, हांव वोट मारपाना. आनी आयकोय, मुगे एक वोटाचें मरे कांयच जावपाना. हेकाच लागून जे गोंयांत चोर आहाय पळय न्हू, ते तुमचे असले मनशां लागून मरे हें सगळें चोरूंक पावले. आनी ते तुका एकल्याकूच न्हय, ते तुका एकल्या लागून आख्खे सगळे जो गोंयचो लोक आहा पळय न्हू, तेंकां सगळें चोत्ताय. ते वोट म्हाका सांगता. हें आयज तूं म्हणटा, तुजे भाशेन आनी चार जाण तेंच म्हणटाय, आपल्याक एक वोट इम्पोर्टंट न्हू म्हूण. तुमकां मरे आयज वेलंटायन डे व्हडलो, पूण जें गोंयांत इलेक्शन आहा पळय न्हू, तें तुमकां इम्पोर्टंट न्हू. चोरां वोट मारनाका. आतां जायतो न्यू फेस येयलो आहा, तेंकां वोट मार मरे. तुज्या असले मनशां लागून मरे कोण न्यू फेस येयले पळय न्हू, ते निवडोन येवपा पावनाय बाबडे. आनी ते ते चोर आहाय, ते लेंबडे, ते मागीर हेचो फायदो काडटाय. कोणा सोर दितले, पयशे दितले आनी कितें दितले, अशें करून आशा दाखयता मरे. आनी ते जाणाय आपल्याक वोट कशें करून घेवपा जाय ते, मागीर तेच परतून निवडोन येताय चोर. पूण तुमकां तें सजमोवपा ना. तूं म्हणटात न्हू आतां आपले एक वोट कितें चेंज करता काय म्हूण, तूं तेश म्हणटा आनी चारूय तेंच म्हणटले. पूण ते चार आनी तुगे एक पांच मेळोन तर बरे मनशाक वोट मारीत रे, तो मनीस निवडोन येता आहलो. आनी ताका निवडोन हाडपाक आमगे काम. त्या पासून ते बरे मनीस निवडोन येयनाय आनी मागीर तुमी रडटाय मागीर हे चोर, ते चोर, ते करप्ट म्हणून. बरे मनशाक एक फावट चान्स दिवन पळय आनी मागीर चोया आमगे गोंयची इमेज कितें करून चेंज जाता ती. बरें, सॉरी. हाल वचोन वोट मारता. सुहानी रात ढल चुकी, ना जाने तुम कब आओगे। अरे शुभ्रू, कितें जालें रे तुका? तूं खंय वचपा म्हणटा न्हू रे, वचोन येयलो आनी तुवें वोट मारलो रे? तुका आनी कितें सांगतलो मॅक्सन, वोट मारून येयलो हांव. अरे भायर सरता म्हळ्यार तुका काल सांगलो हांव मातसो सिरियस रावतो रे म्हणून. ताका लागून आयज हांवें सिरियस रावपा लागून सगल्यांक फोन करपाक स्टार्ट केलें. हांवें फोन केलो. हॅलो, केशें आहा गो? आहा रे बरें. आं, कितें करी तर? कांय ना, मातशें काम आहाय न्हू ती कोत्ता, मागीर आमी भोंवपा वचपा जाय न्हू, तेका लागून फ्री जायन रावता. आं, okay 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 कर. तुका खबर आहा आयज दीस कितें तो? आयज दिसू मंडे, 14 फेब्रुवारी. हय, आयज 14 फेब्रुवारी, पूण तुका खबर आयज स्पेशल दीस कितें खबर म्हणटा तुका? शी, सांगता आहलोलें हो दीस आनी विसरोपा जात रे. सामको इम्पॉर्टंट दीस मरे आयजू. आयज गोंया इलेक्शन न्हू. हय गो, जाल गो, पूण तुका खबर आहा न्हू, लायक आमी इतलो वर्स फ्रेंडशीप आहा आमगेली, सो तूं दिसना लायक आमगे फ्रेंडशीप मातशें मुखार वचचें अशी, लायक मुखार कितें करचें अशें दिसना? अरे, आमगे रिलेशनशीप फकत फ्रेंडशिपू ना, पूण खूब मुखार पावल ना रे. पूण अजून स्पेशल दीस येवंकू ना मरे. आनी रक्षाबंधना टायम आस न्हू रे बाबा. हॅलो हॅलो. इतलो दीस मुखार भावा उलयतालें. आसा, सोड बरं, दुसऱ्या फोन करूया. हॅलो, आयज मेळटाय मुगो आमी? मेळया म्हणल्यार रे, हांव सो एक्सायटेड हा. हां, ओके ओके, बरें आहा जाल्यार. एक काम कर, हांव मुगो सारकें 4:30 येतलो, कळ्ळें तुका? तूं रेडी राव. अरे आयक. आं, ओके, सांग. आयज व्हॅलेंटायन्स न्हू, मुगे बॉयफ्रेंडान मरे प्लॅन केला. सो हांवें ताका सांगिलां हांव तुकाय बीन घेवन येतो म्हूण आमचे बारबो. बोल, आमी तिगांनी भायर डिनर करया मरे, मागीर तुका आमी घराको सोडून वयतलीं. आमी आनी वचपा रे मागीर. हॅलो. हॅलो, खूंय रे तूं आयजू? कॉल कित्याक केलो ना? वोट मारपाक गेलोलो कित रे? ना, चोय, घरा कडेन आहा. मातसो जिवा बरें दिसनालें, तेका लागून आहलो बसून. ओके, आमी सांजचे मेळपा आसलो न्हू, सो if तूं आतां फ्री आहा जाल्यार आतां मेळया न्हू, प्लीज. तूं मोगान प्लीज म्हणनाका. तूं मोगान उलयल्यार म्हाका डायबिटीज जायत म्हाका. अरे, फोकाण कोनाक रे, आतां मेळया रे, प्लीज प्लीज. हां, ओके, पूण तूं एक्सायटमेंटा कित्याक आहा गो तूं? ओके, सोड खबर. एक काम कर, आनी म्हाका दोर दी मुगो, दोरा भितर येता हांव. तूं रेडी राव हां. हांव रेडी आहा, बेगीन यो. रेडी हां. राव गो, तूं आतां भायर सरपा सामकें सा फुल्ल तें, तूं सांजे वचपा तर मागीर? अरे, तूं खबर आहा तो आमगे डीजे फ्रेंड्सान आहा तो? आं, वय वय, कितें जालें ताका? मेलो? ना रे, एक्चुली तेणी म्हाका आयज प्रपोज केला. आनी? आनी हांवें ताका येस म्हणलें. ऐ खुदा, तूने मोहब्बत ये बनाई क्यों है? ऐ खुदा, तूने मोहब्बत ये बनाई क्यों है? अरे आसूं रे, सोड रे ती खबर. ती घडये तुका भाव ना जाल्यार फ्रेंड्स वचमताय आसतली आनी तुवें घडये रॉंग मिनींग घेयला आसतो तेजो. सोड खबर ती. पूण आरे, एक मिनीट, ही तुवें म्हाका सांगली ती तीग जाणां गे खबर सांगली, आनी चवथें? चवथें? हॅलो, आयकोय पयलीं, तुका हांव कितें सांगपाक सोदता. ना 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 ना, म्हाका तूं कितें सांगपा जाय. हांव तुका कितें सांगपा बरी मुगो. ना ना, हांव पयलीं सांगता. ओके, तूं सांग. चोय, इतू वर्स जालीं आम फ्रेंड आहाय. ओके. एक्चुली फ्रेंड न्हू, सामकी बेस्ट फ्रेंड आहाय. ओके. चोय, हांव तुका सद्दां सांगतालें, म्हाका जाय तसो चेड्या क्वॉलिटी सगल्यो तुका आहाय म्हणून. वय वय, सांगतालें. सो आयज म्हाका तुका कितें सांगपा जाय. हांव तुका खूब पयलीं सांगपा आहलें, पूण तें मागीर मागीर म्हूण तेशी उरलें. ओके ओके ओके, आतां सांग न्हू. म्हाका जाय तसो चेडो म्हाका मेळ्ळो and I I I आं, वय, I I म्हाका लॉज दिसता. लॉ लॉ लॉज केल्लो गो? सांग मुगो, सांग तूं, सांग तूं, भिनाका, सांग, डायरेक्ट सांग. I I तुका I am in relationship with Rocky. साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे. I सायबा, सोड दी खबर. आमगे नशिबान चेडूं नाय ती. चल उठ, पिवपा या.